आता हे जे घडणी घडल्या पार्लमेंटान हाचो तुमकां मातसो बॅकड्रॉप दिता. बजेट सेशनाच्या पयल्या दिसा आमची जी प्रेसिडेंट आसा एज पर द ट्रेडिशन तिणे एक आपणाची स्पीच दिली आणि तातूंत सगळे मिनिस्ट्रींक तिणे टच केले थोडे थोडे करून अँड शी ऑल्सो टच्ड अबाउट नॅशनल सिक्युरिटी. जेन्ना आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीचो टर्न आयलो उलोवपाक ताजे जस्ट पयलीं एक बीजेपीच्या सांसदान आमचे सगळे ऑपोजिशनाचेर एक क्वेश्चन घालो अबाउट आवर नॅशनलिझम एंड आवर पेट्रियोटिझम. आनी रोखडो जेन्ना श्री राहुल गांधीचो टर्न आयलो ताणें सांगलें वो आमचेर क्वेश्चन मार्क घाला ताजेर हांव पयलो रिस्पॉन्ड जाता. आनी ताणें रिस्पॉन्ड करतना रिटायर्ड चीफ ऑफ आर्मी जनरल मनोज नारावणे ताणें बूक बरयल्लें आसा अबाउट हिज मेमोआर्स आनी तातूंत बरयल्लें आसा 2020 ऑक्टोबर म्हयन्यान असो कितें जेन्ना चायनीज ट्रुप्स 4 टँकी घेवन इंडियेच्या सायडीक येवपाक लागले टुवर्ड्स द लायन ऑफ एक्च्युअल कंट्रोल आनी ते लागीं पावले तेन्ना थंयचे जे कमांडर आशिल्ले तांणी आपणाच्या सिनियरांक इन्फॉर्म केलें आनी फायनली चीफ ऑफ आर्मी तेन्ना जनरल नरवणेक विचारलें आमी कितें करपाचें कित्याक आमचे हात बांदलेले आसा कित्याक इन्स्ट्रक्शन आयिल्लें सरकाराचें की पाकिस्तान आसत जाल्यार तुमकां जाय तें करा कशेंय रिस्पॉन्ड करा नो प्रॉब्लेम बट चायनीज आसतकच आमचें परमिशन घेया ओ आमचें एप्रुवल घेया ओ एडवायस घेया. सो नॅचरली जनरल नरवणे चीफ ऑफ आर्मी तांकां सांगलें रावा आय वील टेक द पॉलिटिकल क्लियरन्स. ताणें रक्षा मंत्रीक फोन केलो मागीर तो रिस्पॉन्ड जायना म्हूण फॉरेन मिनिस्टराक फोन केलो तो रिस्पॉन्ड जायना म्हूण मागीर आमचो NSAक फोन केलो. फायनली रात जाली आनी रातचे रक्षा मंत्री रिस्पॉन्ड जालो म्हणपाक लागलो बरें राव हांव प्रधानमंत्री कडेन उलयतां आनी कितें तें तुमकां सांगता. आतां प्रधानमंत्र्यान कितें सांगपाचें आपको जो उचित समझे वो करो. दिस इज नॉट अ डिसायसिव्ह एक्शन. याद करा 1971 जेन्ना इंडिया पाकिस्तान घेर जाल्ले इंदिरा गांधीन आर्मी चीफाक देन जनरल मानेकशॉक आपयलो सांगलें बाबा अशें अशें जाता आमच्या लोकांक थंय मारतात बांगलादेशींक मारतात तुमी भितर सरा आनी यू टू स्टॉप. ताणें सांगलें मॅडम वी रिक्वायर 6 months मॉन्सून आसा मार्शी आसा आमकां त्रास जातले 6 म्हयने दी. तिणें सांगलें बरें तुमी तयार जातकूच आपणाक सांगा आय वील गिव यू द डायरेक्शन. जेन्ना तो जातकूच तिणें सांगलें नाव गो इन टू पाकिस्तान अटॅक देम आनी अशें करून डिवायड केले. 93,000 ट्रुप्स तांणी प्रिझनर हाडले आनी बांगलादेश वॉज बॉर्न. डिसायसिव्ह एक्शन डिसायसिव्ह पॉलिसी डिसिजन्स. आतां हांगा आपको जो उचित समझे वो करो हें कितें. सो ताका लागून जेन्ना तो वाचपाचो आशिल्लो जे बुकार बरयल्लें आसा बीजेपीचे सगळे सांसद नर्वस जाले आनी रक्षा मंत्री जो आशिल्लो तो स्पिकराक सांगपाक लागलो ताका उलोवंक दिनाका. कसलो भंय आसा. सत आसा ते येवनी मिस्टेक केले जाल्यार ही परती दुबारा मिस्टेक जावंक उपकारना. सो हाका लागून जेन्ना जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन एडजन जातकूच परतो येतालो उलोवंक दिया आपणाक आमी रिक्वेस्ट करताले लेट द हाऊस फंक्शन लेट हिम स्पीक. ते एडजन गडबड करताले आनी ते एडजन इट वॉज अ व्हेरी सरप्रायझिंग थिंग की रुलींग एडजन करताले. सो हे सद्या जाल्लें आसा. आयज जेन्ना फायनली प्रधानमंत्रीचो टायम आयलो उलोवपाक 5 वाजता खंय ना खंय बीजेपीक म्हाका दिसता दिश्टी पडलें आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक उलोवंक दिवंकूच ना आनी प्रधानमंत्री कितें रिस्पॉन्ड जातलो टू लिडर ऑफ ऑपोजिशन. वायस कावन्सील प्रिवेल्ड आनी प्रधानमंत्री 5 वाजता उलोवंक येवना आनी कितें गडबड जालो आनी एडजन जालें ती फाल्यां पासून. सो हें तुमकां हांव सांगूंक सोदतालो. वी वील कीप यू इन्फॉर्म्ड. देव बरें करूं. जय हिंद जय गोवा.